सुरू झालेले असा कॅम्पेनिंग स्टार्ट झालेलं असा तुम्ही फाटल्या दिसांनी म्हटलेलं की जर विचारांनी तुम्ही BJP सारखे असा मोदी विचारांसोबत कशें पळयता? ना एक कितें आसा तुवें पळयल्यार दुसऱ्या सायडीन कांयच ऑल्टरनेटीव अशें ना ते देशा खातीर बरें कितें करूं शकता ती एलायन्स कितें जालें हातूंत आनी एक जे 2014तल्यान करत येयला ते फुडें कंटिन्यू जावंक जाय फॉर द प्रोग्रेस ऑफ द नेशन. हांगा फक्त हांव पणजे खातीर लढलो आनी पणजेन कित्याक लढलो तें आतां दिसून येता पणजेची हालत पळोवन. पण वैचारीक हातून आनी फुडें देशाचें जर कितें हें आसा भवितव्य पळोवंक जाय जाल्यार एक परत तें सरकार परत येवंक जाय जे सेंटराक आसा तें. आनी म्हाका अशें दिसता ताच्या खातीर कितें प्रयत्न करूंक जाय एक्झॅक्ट स्पेसिफीक ते आमी बसून ठरयतले. असेंब्ली इलेक्शनाक जे पार्टी पासून लांब गेले ते पुन्हा पार्टी जॉईन करता. पार्टीचे प्रेसिडेंट म्हणटा जर सिनियर्स लिडर्स हांवें सांगलें तर जे लांब गेले तांकां आमी पार्टीन पुन्हा आपयतले. तुमच्या वांगडा कोणाचें उलोवप जालें अशें? ना ते जेन्ना जाता तेन्ना पळोवया. सद्या हांवें विचारांनी खंय आसा तें सांगलां आनी म्हजो कितें देशा खातीर इम्पॉर्टंट आसा तेंय हांवें सांगलां. सो त्या प्रमाणे म्हाका दिसता तें डिसिजन योग्य वेळार घेवचें पडटलें. ऑलरेडी लोकसभा इलेक्शन सुरू जाल्लेलें आसा आनी श्रीपाद नाईक नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट आसा. तुमी कॅम्पेनींग एज अ पार्ट ऑफ कशें आसतलें तुमचें? एक्झॅक्ट कॅम्पेन कशें करप हाचेर डिस्कशन जावंक ना अजून. पण म्हजो तांकां सपोर्ट आसा ते जिखून येतले अशें दिसता. तुमचे समर्थक तेंच्या खातीर काम करतले? हय ते वेगळे वेगळे आतां ते स्पेसिफीक कितें करतले ते आमी कशें करतले अजून कांय ताचेर ठरूंक ना. ते आमकां बसून पळोवचें पडटलें. ओके.